संकल्प आमोणकर पळय आसा आमचो मुर्मुगांवचो आमदार ह्या दिसांनी न्हू तेजी कितें चल्लां म्हणून कांय कळना। स्वताक जाल्यार कसल्या गोश्टीक ताका उलोवपाक ताका येयना। आपले कार्यकर्ते कोण आसा जे हप्ते व्हरून दिता पळय त्या कॉन्ट्रॅक्टरांक त्या आनी कोणाक हेका तेका 10-15 जाणांक घेतल्या आनी प्रेस घेवपाक लायला। आनी प्रेसान कितें आसा ते 9 आनी 10 पळय आसा ते बंद म्हणजे तो प्लांट हा तो बंद करचो म्हणटा। म्हणजे संकल्पाक त्या जाग्या वरसून हप्तो मेळोंक ना अशें काय कितें? बाबा शंकर तुझे ते पळय सगळे असलेले तुझे म्हणजे तुझे कार्यकर्ते म्हणुया या तुका हप्ता वसूल करून दिवपी म्हणुया ते लोकांनी केन्ना कोळसो इतलो वाडला म्हणून रस्त्यार देवल्या रे? केन्ना रस्त्यार देवल्या? केन्ना कोर्टान केस घातल्या तेणे या एमपीटीन जावन हे जिंदालान हेणे तेणी वेस्टर्न इंडिया वाल्यांनी लेबरांक बंद केले हेंच्यांनी सगळ्यांक हांगासर इतलो कोळसो हाडटा हे कोळसो बंद करूया अशें बिशें म्हणून कोणे घेतले? तुमकां तुमचे थंय काम जावपाक जाय हेका लागून तुमचो आवाज आनी तेजो हप्तो त्या संकल्पाक पावूंक जाय म्हणून रे आवाज हो। बाबा तूं बेब्या भशेन हेवटेन तेवटेन उडी मारून न तूं काँग्रेसचो जावंक ना तूं बीजेपीचो जायना फक्त हप्त्याक लागून तूंय बी तसलोच जाला काय कितें रे? तुका खबर आहा न्ही कोळशाक लागून अख्खे मुर्मुगांव तालुक्यान आता सबंद सावथाक हेजो त्रास जाता मरे तेका लागून ते उलयनात मरे कित्याक तेंचो बिझनस चलता आनी म्हणूनच तेंच्यांनी प्रेस घेतले न्हू। कितें दाखोवंक सोदता? आज पर्यंत एकट्या तरी जेटीर कोणाच्या घरान तो बसून उलयताले पळय ते गेले रे? कोणाक आस्थमाचो प्रॉब्लेम जाता नाजाल्यार कोणाक आनी कितें प्रॉब्लेम जाता तांकां लंग्सान हे जाला कॅन्सर जाला म्हणून एकटे तरी ते आतां बसले पळय तुजे प्रेस घेवपाक ते गेले रे? कित्याक त्या लोकांक त्रासान घालता रे? त्या लोकांक कित्याक त्रासान घालता? तुका कोण कोण हप्तो दिता तेंचे काम थंय चालू जावपाक जाय आनी तो एकटो कोण दिना म्हणून ताका बंद करपाचें म्हणटा। कितें हे बाबा? तुका मरे खरें म्हणून जाल्यार मरे लोकांनी आता तुका तो आमचो राहुल गांधी तुका लागून येयलो मागीर चीफ मिनिस्टर तुज्या बर्थडे केलो हळूच तुका कितें तरी म्हण म्हाका लागून काँग्रेसचोय मनीस येयलो नाजाल्यार म्हाका लागून तो चीफ मिनिस्टर गोंयचो आपल्या बर्थडे केलो म्हणून उरउरी मारल्या कितें खंय कितें कमी मेळटा? तुवें खरें म्हणून जाल्यार मरे तूं जेन्ना मिलिंदाच्या नांवान बॉम्ब मारतालो पळय खरें म्हणलें जाल्यार तुवें आतां तेंचे कडेन वयताना सुद्दां तुजो करार तसो आसूंक जाय आसलो कोळसो बंद करा पण तुमच्या वांगडा येता म्हणून। तुका कितें रे 15 करोड मेळ्ळे 50 करोड मेळ्ळे तूं धांवलो उडयो मारीत आनी आतां तुका हप्त्या वसूल जाय कोणा कडसून मेळोंक ना जाल्यार तेंच्या नांवान बॉम्ब मारता तूं आनी तुज्या लोकांक आपल्या कार्यकर्त्यांक फुडें काडटा तुमी उलया म्हणून म्हणजे दाखोवपाचे दात तुजे एक आनी चावपाचे दात तुजे एक म्हणजे तूं दाखयता आपूण आनी बरो सभ्य म्हणून। ह्या लोकांनीच दाखोवन दिले की तूं हितून इनवॉल्व आसा आनी सगळें आहा म्हणून। तुका कोळसो जाय त्या हड्ड्यार तुका कोळसो जाय म्हणून तुझ्या एका वर्करांक तुवें भायर काडले आनी उलोवपाक लायले आनी काय न्हू आनी लोकांक सांगतना कसो सांगता आपूण कोळसो बंद करतलो। खंयसून कोळसो बंद करता? तेंच्यांनी प्रेस घेवन दाखयले मरे तुजे तुका तुजे हात पाय सगळे घट करपाक लागून तांकां तुवें उलोवंक लायले तेजेरूच लोकांनी अंदाज काडलो। तुका खबर तरी आसा रे ते एमपीटीचेर हांवें केस घातलेली म्हणून 2000 तुका ती खबर सुद्दां ना आनी तुजे ते बसल्या पळय न्हू तांकांय खबर ना। उगड्यास दवर कोळसो नाका म्हणून 2000 हांवें केस घातलेली। तुमकां मरे जो काम करता पळय तें नाका तुमकां फक्त हे जाय लोकांक त्रास करूं नाका आनी कोण तरी पळय थंयसर काम करता तांकां बी त्रास करूं नाका खंयच्या कंपनीन तुका दिवंक ना म्हणून तांकांय बी त्रास करूं नाका। तुजी गाडी तूं चलय तेंची गाडी तांकां चलोवनी आनी तूं पळय करता तुवें खरें म्हणून जाल्यार ते कोण पळय आसलेले तांकां सांगपाचें सगळें बंद करुया आनी भायल्यो गाडयो बिडयो भितर येवपाक दिवया नाका कोळसो व्हरपाक दिवया नाका कोळसो हांगासून वाहतूक जावचें ना असले सगळे आवाज काड मरे। कितें नाटक करता रे? सगळे कामांनी इंटरफेर जाता आनी आपली पोळी भाजून घेता असले जाल्यार तूं निर्लज्ज जाल्या तुमी सगळे निर्लज्ज जाल्या आनी मागीर इलेक्शन येयलें की पयशे तेकोवपाक भोंवतात तुमी आनी लोकांकूय म्हणून लज ना की पयशे घेतात आनी परत तुमकांच नालायकूच लोकांक हाडटात म्हणून पळय कोण दिवंक ना म्हणून जर तूं बॉम्ब मारता जाय तुका कितें मेळटा आमकां प्रॉब्लेम ना तूं घेताच कित्याक आसात ते सगळे तुमी 4गूय जाण आमदार पळया सगळ्यांची तुमच्या आमच्या तालुक्यान सगळ्यांचे कडेन पोती पावता आजेचो बोटो पावता आमकां खबर आहा
तू आमकां आनी वेगळें सांगपाची गरज ना. पण तुझे ते पळय बसून पळय प्रेस घेवन बी झेत मारला हें बंद दवर. आसा जाल्यार ते तांकां तितल्यांकूय सांग बंद कर म्हणून कळसो बंद करपाक फुडारकार सरा म्हणून. आनी ते वेस्टर्न युनियनाचे लोकांचे ते वर्कर तुझे खरे कार्यकर्ते असले तांकां पेमेंट मेळ्ळो का ना ती कंपनी अचानक बंद जावन गेली ताका लागून तुका विचार येता रे केन्ना एमपीडीन कामाक भुरगे घेयना ताका लागून तुका विचार येता रे केन्ना. ते आता सगळे खंयचे चेन्नईचे खंयचे केरळाचे सगळे हाडून भरल्या खबर ना तुका कितें मतलब तुका फक्त पैसा पे तमाशा दे असलो जाला तू. देव बरें करूं.